केंद्र सरकारान राजकीय आरक्षणाची प्रक्रिया पूर्ण केल्या. आता गोंय सरकारानूय तंत्रीक गजाली जाग्यार घालून एसटी समाजाक गोंयच्या राजकीय मळार पावलट उमटोवपाची संद दिवची. आरक्षण मेळटलेच असो विश्वास उठा हे गोंयचे आदिवासी संघटनेन उक्तायला. आरक्षणाची प्रक्रिया वेगान केल्याबद्दल उठान प्रधानमंत्री, गृहमंत्री आणि मुख्यमंत्र्याचे उपकार मानले. 23 वर्सां उठान केल्ली चळवळ आणि संघर्षाचें फळ मेळ्ळां, उठाचो मुखेली प्रकाश वेळीपान सांगले. सर, तुमचे जे नोटिफिकेशन येयलां आतां रिजर्वेशनाचेर, थंय खंय तरी एडवोकेटान बीन अशे आपले व्ह्यूज मांडल्या. ते म्हणटा की 2001चो सेन्सस हितून वापरला आनी तुमकां 2001 एसटी स्टेटस नासलो. एसटी स्टेटस 2004 मेळ्ळा, तेन्ना तुमी ओबीसी असले. सो 2011 2003 मेळ्ळा. सेन्सस 2011 जाल्लो, तो मेन्शन करप आसलो, तो करिनासतना 2001 केला. हेजेर तुमी कितें म्हणपाक सोदता? पळय, आमी एक्सपर्ट न्ही. आतां हें बील जें आसा तें लोकसभेक थोरो डिस्कस जालें, राज्यसभेक थोरो डिस्कस जालें. ज्या जाग्यार आमचे एक्सपर्टायज आसा थंय डिस्कस जाल्लें आसा. कितें त्या बिला समजा कितें आसलें जाल्यार त्या वेळा पार्लिमेंटार आनी इवन 1 वर्सा पयलीं आमचे राष्ट्रपतीन एसेंट दिल्लें आसा. राष्ट्रपती ही फायनल ऑथॉरिटी. इनकेस अशें कितें आसल्यार ती हें करना, एसेंट करना आसता न्ही. आतां आपल्याला ओपिनियन दिवपाक किंवा कोण एक्सपर्टायज आसा तेजें डिस्कशन त्या लेवलाचेर जावं न्ही. आमची मागणी कितें आसा की हें आमकां नोटिफिकेशन आमकां तितले आमी एक्सपर्टायज न्ही. आमी बाबासाहेब आंबेडकराच्या घटनेनुसार जें आसा तें आमी दिवचें, इतलोच अधिकार आसा. सो इंटरप्रेट करपाचें तेजें करून सगळें जाल्लें आसा. सो ताजेर तेंच्यान कोणूय आपल्या ओपिनियन दिवपाचें, कितें ना दिवपाचें. ना, पूण ही मिस्टेक खंय तरी तुमकां म्हारग पडपाक शकता बीन अशी. हेजे संबंदी कांय आमी कोण जे म्हणटा एक्सपर्ट म्हणटा तेजे कांयच हेतून प्रॉब्लेम येवपा ना. जे हांवें तें बील स्टडी केलां त्या बिला प्रमाणे त्या बिलान सगळे हेजी कायद्याची तरतूद केल्ली आसा आनी म्हणून तर ते दोनूय पार्लिमेंटान पास जाले. सो वी आर शुअर, आमी खात्री आसा हे कायदो गोंया खातीर कालच्यान लागू जालो. तो एक्चुअल त्या बद्दल हे म्हणजे नोटिफिकेशन काडल्या बद्दल सरकाराचे, केंद्र सरकार, गोवा सरकाराचे अभिनंदन करता. प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, होम मिनिस्टर अमित शाह आनी खासा करून आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. खरें हेंचे आमी आभारी आसात. खूब उशीर जाल्लो आसा, पण जे कमिटमेंट फाटल्या फावटी जे अमित शाहान दिल्ले त्या कमिटमेंटा प्रमाणे तेणें आतां सद्या ते नोटिफिकेशन काडलें आसा. नोटिफिकेशन काडप होच एक मातसो प्रोसेसाचो पयलो भाग आसलो, तो जाल्लो आसा. सो हेजो प्रॉब्लेम कांयच जावचो ना अशें म्हजे हेजे प्रमाणे, म्हजे नॉलेजी प्रमाणे आनी जी आमी असेंब्लीक जे बिल पास करतात आनी जे पार्लिमेंटात सुद्दां जालें जाल्यार ते तशें पास जायनासलें. तें जाल्लें आसा. त्या हेजे प्रमाणे आमकां दिसता की तें थोरो परफेक्ट आसा. पण पास्ट जे हे आसा कांय UP सारकी गव्हर्मेंटान 3 म्हयन्यान तांकां डायरेक्शन दिले नंतर 3 म्हयन्यान हो प्रोसेस जाल्लो आसा. इट्स फॅक्ट आसा आमचे कडेन. सो त्या धर्तीचेर गोंय जावं येता. तुमी एक विश्वास दवरून रावता? हांव 100%.